गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे ज्याचे नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. आयचो डे 4 आणि जस्ट न्हावून बीन रेडी झाला. आता वयता देवाक पाया पडून येता आणि मागीर चा घेता. तर चला फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं. तर फ्रेंड्स, हांव मातशे काटीर बसलेले रिल्स पळयत चा बी घेतले आनी थंयसरूच न्हिदले. आतां दीदी येयल्ले उठोवपाक, कित्याक की मामागेर पुजा आसा न्हू पुर्वाच्या माची बीन. सो थंय या म्हणपाक लागले आनी म्हाज्या 2-3 फ्रेंडांगेर वचपाक जाय. सो थंय वचून येवया म्हणपाक लागले. आनी हांगा बी वचपाक जाय आमकां पर्राचो गणपती बी पळोवपाक लागून. पर्राचो वचूंक जाय, मागीर गणेशपुरी वचूंक जाय. सो आतां पळोवया खंय खंय वचप जाता पळय न्हू तें. आतां न्हेसता बीन आनी सरता भायर, कित्याक जाल्यार दीदी परत खाजी घालतले. पयलींच न्हिदलेले न्हू, कोणाकूच खबर ना ह्या घरान येवन न्हिदला म्हणून. हरशी म्हजी लुडबूड मदीं चालूच आसता न्हू, ताका लागून. आनी मदीं म्हाका इतकी झेम येवंक लागली न्हू, उठपाक जायना पळय थंय. मागीर दीदी ह्या वाटेन येयल्या उपरांत पळयता जाल्यार हांव न्हिदला आनी म्हाकाच कळोंक ना केन्ना न्हिदलें पळय न्हू तें. चा घेतलें आनी सोमतें न्हिदलें. चला, आनी आतां पावस येता असलो जबरदस्त भायर न्हू. दाखयता पावसान असले धरला न्हू, सारको बरो भसभसीत पावस. आनी फ्रेंड्स, हे पळय ते म्हाजें पार्सल आतां 2-3 दीस जाले येवन हांगासरूच आसा. ओपन करूंक टायमूच ना, कित्याक चवथीच्या गडबडीन ते टायम म्हाका आसलो पासून जाल्यार ते पार्सलाक हांव हात पासून लावंक पावूंक ना, कित्याक आमचें कामूच सोंपनासलें. आनी म्हापसा तर इतल्यो फावटी न्हू, म्हणून म्हटलें आतां तुमच्या वांगडा ओपन करतलें. ह्यो हांवें ऑर्डर केलेले जेन्ना पळय तेंचे 5 कुर्तीज लॉन्च जाल्लेल्यो न्यू पॅटर्नाचे, तेन्ना म्हाका तो रेडवालो खूब आवडलेलो, म्हणून हांवें तितूंतलोच एक तेंचो ऑर्डर केल्लो. ते म्हटल्यार मोगराय लेबल हेंचे कडल्यान. तर दाखयता तुमकां ओपन करून. पळयात, मोगराय लेबल. हेंची पॅकिंगूय म्हाका चड आवडटा फ्रेंड्स, बरें करता आनी सारकी. पळयात, तेंचे वेगवेगळे कलेक्शनूय हा, डिफरंट कुर्ती, शॉर्ट कुर्ती बी. तुम्ही तेंची पेज चॅक करू शकता. इंस्टाग्राम आयडी हांव सकयल मेन्शन करता तेंची, तुम्ही तांकां DM करून विचारूं शकता. आनी रेटूय खूब रिजनेबल आहा, कित्याक एज मटिरियला प्रमाणे एक्चुली मातशी हाय आसपाक जाय आसली, पूण तशें कांय ना. मटिरियल तेंचो प्युअर आसून सुद्दां रेट खूब रिजनेबल दवरल्या तेंच्यांनी. हे पळयात, अशें गळ्या भोंवतणी सगळी बॉर्डर आहा हेची, धव्याची. ते लेटर आसले म्हाका लागून, सो ती म्हाका लागून लेटर धाडटा अशी क्यूटशे मेसेजीन. आनी हो तेंचो स्वताचो ओन ब्रँड आनी लेबल, मोगराय लेबल म्हणून. आनी म्हाका न्हू खूब आवडटा जेन्ना आपूण यंग कोण आसता पळय न्हू, ती नेवे कितून तरी बिझनसान बीन देंवता बी पळय न्हू, तेन्ना म्हटलें लेट्स सपोर्ट देम. A few moments later. फ्रेंड्स, आतां हांव येयला मामागेर आनी आयज आसली पुर्वाच्या माची पुजा, म्हणजे मामाची आनी मामीची पुजा मामीन बांदल्या. तरी बेयात मामी. हाय, तुम्ही येयले म्हणून थँक्यू गायज. आनी हेंका पळय फ्रेंड्स आसता, हे पुरवले आमचे आसता थंयसर. आनी नेव हाय मामी. हा, हे पळयात फूल सेटअप पळया. हे आमच्या मामागेले डेकोरेशन साहिल बाईन पुरवान बीन मेळोन केला पळय न्हू. आनी आतां ही फुगडी घालता खंय ती पळोवया बीन आनी आमी या फ्रेंड्स. वाव, आमचा आनी गणू बाप्पा पळया. आनी हेंची हांगासर मस्ती पळया फ्रेंड्स, दोगूय श्लोक आनी ओमकार उदका कडे.
सांगा उडयले. आता वयता घरा म्हटल्यार आनी फुडें खूप जाणांगेर वचपाचें आसा. आता पूर्वाक करी आमी बाय बाय. ते पूर्वाकची फ्रेंडां येवपाक आहा गायज, तेका लागून तेका येवपाक आमी आपयलेलें तेका, ते येना म्हणटा. भयागेर येयला. बस यो. बाय बाय. आता फ्रेंड्स आमी वयता म्हाज्या फ्रेंडागेर. सो थंयच्यान 2-3 फ्रेंडां गेली घरा कवर करतले आनी पळोवया मागीर कशें कितें तें. मोबायलाची बॅटरी डावन आहा.